मांद्रा जेका सेवक म्हणून निवडून दिलो तो जालो ब्रोकर। बऱ्या सेवकाक संद दियात, ब्रोकराक घरा बसयात। मांद्रेकारांक ब्रोकर नाका, सेवक जाय। नेमणुकेपणान लोकांची भावना वळखून लोकांक जाय तसोच लोकसेवक दितले, काँग्रेसी अध्यक्ष गिरीश चोडणकरान सांगलें। मोर्जेचो आदलो झेडपी मेंबर सतीश शेटगांवकर काँग्रेसीत गेलो। मांद्र्या एक खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडत गोंय प्रदेश काँग्रेसीन सतीश शेटगांवकाराक रितसर काँग्रेसीत येवकार दिलो। येवकार सुवाळ्याक हळदणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा, गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकार, ॲडव्होकेट प्रतीक्षा खलप, गुरुदास नाटेकार, बाबी बागकार आनी काँग्रेसीचे हेर फुडारी हजर आसले। भाजपान ब्रोकर दिले, लोकांक ब्रोकर नाका, बरें काम करपी लोकसेवक जाय, गिरीश चोडणकारान सांगलें। 3 गॅस सिलिंडर दितले अशें सांगून आयज मेरेन लोकांक बीजेपीन गॅसीर दवरल्यात अशी टिका कार्लोस फेरेरान केली। कसले गेले जमनी विकल्यो, सेल्फ डेव्हलपमेंट केलो, ताका तुम्ही सेवक म्हणून निवडून दिल्लो, तो जालो एक ब्रोकर। आनी ब्रोकर कोणाची जमीन, तुमची जमीन, मुख्यमंत्री थंय 2 जाण जोडी नंबर 1 बसलेले आसात, ते कोणाची जमीन आनी कितें पळयत आसतात, आनी त्या जोडी नंबर 1 एक ब्रोकर मेळ्ळो मांद्र्यान। जोडी नंबर कोण? एक विश्वजीत राणे आनी दुसरो CM प्रमोद सावंत। तेंची जोडी नंबर 1 म्हणटा ताका आमी। गोंयांत कितें काम केलें तेणी? कितें मेळटा तितलें विकपाचें। जॉब कशें विकला तें तुमी पळयलें आसतलें न्ही। जॉबा खातीर कशे पयशे घेवन जे भुरगे 10वी आनी 12वेक 50% मार्क घेवन पास जातात, ते प्रमोद सावंताच्या एग्जामी कितले मार्क पडटा तांकां? 98, 99, 100तले 100 हांगा भुरगीं आसात, तांकां एग्जाम कितले कश्ट करून सुद्दां तांकां 60-70 मार्क घेवपाक त्रास पडटात। पूण प्रमोद सावंताले आनी हेंचे सगळे जे भुरगे आसात जांकां जॉब मेळटा तांकां 100तले 100 मार्क मेळटात। पेपर ते बरयता, ते बरयना, ते पेपर ब्लँक धाडटात, नाजाल्यार तो पेपर लीक जसो जाता त्या भुरग्यां कडेन पेपर पयलींच पावता आनी ते पयलींच पेपर बरोवन व्हरतात। ह्यो गजाली चलतात आनी जे कितें दिसता ते विकतात गोंयांत। तेणी जमीन विकपाक कॉमेस केल्लें आसा, गोंय विकपाक कॉमेस केल्लें आसा, आनी गोंय कोण सांबाळपाक वयता तांकां ते मारतात। गेले ते फावटी सांगलेले कशें करून हल्लो केला आनी कशें करून मारले ते। आनी अशें करून जो तुमचो आमदार आशिल्लो, तुमचो सेवक आशिल्लो, तो आपले तुमकां सगळ्यांक विसरलो आनी तो दुसऱ्याच मार्गार पावलो। येते ते फावटी तुमी चिंतून वोटींग करपाक जाय आनी तुमी एक तुमचो सेवक निवडून हाडपाक जाय। आमचे सभार कॅन्डिडेट आसा, कितलेशेच कॅन्डिडेट आसा, तुमचे कडेन प्रत्येका कडेन विचारतले कोण असो बरो सेवक जावपाक शकता तुमचो, जो इलेक्शन जातकर तुमचो ब्रोकर जावपाना। तुमचे राज्य करपाची एक दीस सुद्धा ताका रावपाचो अधिकार ना। ताणें ताबडतोब राजिनामा दिवचो आनी तो जर राजिनामा दिना जाल्यार गव्हर्नरान ताका सॅक करचो। तो फेल जाल्लो आसा, कंप्लीट फेल जाल्लो आसा। हे कडची आमची जमीन विकून काबार करतात, जॉब विकून तुम्ही भुरग्यांक लाचार करतात आनी उरलेल्यान ड्रग्स दिवन तेंची फॅमिली काबार करतात। तुमकां लोक कदापि माफ करचे ना। असली वायट परिस्थितीन तुम्ही आयज गोंयांत काडिल्ले आसा। सतीश शेटगांवकर जेणे आपली लिडरशीप वेळा प्रूव केल्ली आसा। म्हाजे बरोबर तेणें पयलीं यूथ काँग्रेसीक, जेन्ना हांव यूथ काँग्रेसचो अध्यक्ष आशिल्लो त्या टायमार तेणें तो मांद्रेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणून म्हाजे बरोबर तेणें त्या टायमारूय काम केलां। झेडपी म्हणून तेणें काम करून कसो फंड हाडप आनी तो कसो यूज करप आपल्या मतदारसंघाक, आपल्या लोकां खातीर, हेंय तेणें हाजे पयलीं दाखोवन दिल्लें आसा। एक फायटींग स्पिरीट आसा ताका आनीक
एक वेगळें नेतृत्व ताणें मांद्रे मतदारसंघाक वेगळे वेगळे पदांचेर काम करून दिल्लें आसा. टोमॅटो प्रायस कितली जाला आज तेल आमी यूज करतात ते प्रायस कितली जाला आनी आयज सिलिंडर आमकां प्रॉमिस केल्ले 3 सिलिंडर मेळटले म्हणून तुमकां कोणाक 3 सिलिंडर फुकट मेळ्ळा होय ओ ना होय आनी सिलिंडर आयज हांवें आयकला की तूं बुकींग करून गेले जाल्यार सिलिंडराची गॅस सिलिंडर तुका 25 दिसां उपरांत करूंक पडटा तुका एक OTP येता मागीर तुका 25 दीस कापास जाता तेन्ना सांगता कॅन्सल जालें म्हणून आनीक परत बुकींग करूंक पडटा म्हणल्यार हे ब्लॅकान सिलिंडर विकूं सोदता म्हणल्यार घराक त्रास जाता. तेल इतलें म्हारग जाला आनी आतां तुमी जाणा आमी ल्हान आसतना म्हाका उगडास आहा शिगडी यूज करताले आनी तुमी जाणा भुसो सॉडास्ट तेजे पासून शिगडी आसताले आयज तेवूय आसात सगल्यांक बंद कर म्हणला गॅस दित म्हणला आनी आमी गॅसीरूच दवरला देखून हो तो टायम आमचे महिलाचे बायलेचे एड्युकेशन आहा तेन्ना शिक्षण आहा तेन्ना आमचे बायलो सामके स्मार्ट आसतात आनी स्मार्ट आहात तेन्ना आमचे बायलो वयर चडटात.